राजाचें दुसरें पुस्तक अवेस्वर 6 पयले वडींतल्यान हांव आतां वाचता. प्रवादांतल्या त्या शिशा मोदल्यान कोणें एलिशाक म्हणलें, ही सुवात जंय आमी तुजे सांगाता रावता पळय ते आमचे पासत ती चड धाकटुली, त्या पासत आमी जॉर्दन पसून या आनी थंय ताणें एक एक खांबो घेवन हिंगा आमी रावचे खातीर एक सुवात करची. ताणें म्हटलें, बरें जाल्यार तुमी वसात, मातशें तुज्या सेवका सांगाता तूं चल. ताणें म्हणलें, हांवूय येता. म्हटल्यार तोय तांच्या सांगाता गेलो आनी ते जॉर्दन नदीच्या त्या शिमेर पावले. लांकडां कातरूंक लागले. पूण जेन्ना एकलो लांकडां कातरतालो तेन्ना ताच्या हातीन आसली पळय ती कुडाळ ती उदकान पडली आनी तो अशें बोबो मारूंक लागलो आनी ताणें अशें म्हटलें, आरे म्हज्या सोम्या, ती हांवें आनी कोणाची हाडलेली. सर्वेस्पराच्या सेवकान म्हणलें, ती आतां खंय पडली? जेन्ना ताणें ती सुवात दाखयली पळय तेन्ना ताणें एक बोडी त्या उदकान उडयली. त्या उपरांत तें लोखण थंय वयर उबोंक लागलें. ताणें ताका म्हणलें, तें आतां तूं काड. तेन्ना ताणें हात मुखार काडून कुराड तो काडटा. दुसऱ्या राजाच्या पुस्तकान पयल्या आवयस्वरान, दुसऱ्या आवयस्वरान आनी तिसऱ्या आवयस्वरान, चवथ्या आवयस्वरान आनी पांचव्या आवयस्वरान एलिशाच्या जिविता विशीं आनी एलिशान केला पळय ते सेवे विशीं आमी थिंगा पळयता. उदाहरणा पासत पांचव्या आवयस्वरान नामान म्हणटा पळय ताका पेकोणी मेळटा आनी त्याच वेळाचे सेवेकायन घात घेता पळय तसलो मनीस गहाजी ताका कोडीचें दुयेंस जाता पळय तें आमी पळयता. चवथे आवयस्वरान आमी नदर मारल्यार प्रवाद्यांच्यो पळय त्यो बायल्यो, एके बायलेचो घोव मेलो पळय तेन्ना तो प्रवादी मेलो तेन्ना आनी ताजी भुरगीं ती अनार्थू जावंक ना पूण ती सारकी रिणान बुडलोली. जे कोणें रीण दिलेलें पळय ते आतां म्हणटा तुज्या भुरग्यांक आमी वतले. एलिजान एक अद्भुत रितीन पळय थिंगासर ती योजना दिल्ली पळय त्या अस्तोरेच्याच घरान भरपूर तेल सर्वेस्परान तेच्या घरान दिलें. ते फामिलीचे कोश पयस जाले. त्या उपरांत आमी चवथ्या आवयस्वरान अशें पळयता, सुनेम नांवाच्या नगरान रावता पळय ती अस्तोरी एलिशाक आपल्याच्या घरान रावंक सुवात दिता. तांकां भुरगें नासलें आनी सर्वेस्पर तांकां भुरगें फावो करता. त्या उपरांत पळय ते भुरगो तांकां दिलो पळय तो मेल्या उपरांत आनी एलिशान मागणें केल्या उपरांत तो पूत आतां पोतून जिवन जाता पळयता. त्याच भाशेन तिसऱ्या आवयस्वरान 3 जाण राजा मेळोन एलिशा लागीं एडवायस घेवच्याक आयले तेन्ना जेन्ना ते एके भिरांकूळ परिस्थितीन आसलेले एलिशान दिला पळय ते एडवायजा प्रमाणे थिंगा अद्भुत कार्य जाता. तो राज साल्वार जाता ते आमी थिंगा पळयता. आतां हे सवे आवयस्वर आमी कितें पळयता, एक धाकटुलें प्रॉब्लम थंयसर आतां घडटा. तें प्रॉब्लम कितें, थिंगासर ती आतां पळय एक कुराड थंयसर पांचवो, चवथो आनी तिसऱ्या आवयस्वरान आमी ते सगळ्यो आश्चर्य कार्य जाल्या पळय ताजेर आमी सोर करीत पळय सवे आवयस्वरान आमी जें प्रॉब्लम पळयता पळय तें प्रॉब्लम एकदम धाकटुलेंच. तरी आसतना एलायजा ते धाकटुलें प्रॉब्लमाकूय ध्यान तो दिता. एक अद्भुत सोद थिंगासर सर्वेस्पर आमकां दाखोवंक सोदता आनी तें कितें म्हणल्यार तुमकां आतां हांव सांगता. आमच्या जिवितांत तें तर व्हडतें प्रॉब्लम पसून येयत जाल्यार केन्ना काबार जाना तसलें प्रॉब्लम आसत तो कितलें अवघड तें आसत. आनी त्याच वेळार दर एका दिसा आनी आमच्या जिवितान येता पळय ती धाकटी धाकटी पळय प्रॉब्लम आसत सर्वेस्पर तो आमच्या ते धाकटुल्या प्रॉब्लमाचेरूय ध्यान तो दिता. कितलें कठीण प्रॉब्लम आसा पळय त्याच प्रॉब्लमान न्हू पूण दर एकाच्या दिसानूय ल्हान ल्हान प्रॉब्लमान आमी फसलीं जाल्यारूय पसून ल्हान ल्हान प्रॉब्लमाचे पसून तो ध्यान दिता तो सर्वेस्पर आमचो. हो विशय ह्या गोडणे वरवीं आमकां गमोन येता. आमच्या जिवितान ल्हान ल्हान प्रॉब्लमाचेर पसून आमकां सर्वेस्पराचो आदार जाय हें आमकां बायबल आमकां दाखयता. फिलिपकारांक बरली चीट आवयस्वर 4 आनी ताजे 6व्या वडींत कसल्याय बाबतींत तुमी हुस्के खंवती काडिनाकात पूण सगळे तुमची विनंती तुमी मागण्या वरवीं सर्वेस्परा मुखार दवरात अशें पवित्र पुस्तक म्हणटा. खंयच्याच बाबतींत तुमी हुस्के खंवती काडिनाकात, सगळ्याक तुमी सर्वेस्पराच्या हाजीरपणा वचोन विनंती करात, मागणें करात. आमचे मदें जायते लोक व्हडते प्रॉब्लम आसता पळय तेन्ना आमी देवा लागीं येतात पूण ल्हान प्रॉब्लम जाता पळय तेन्ना आमी सर्वेस्पराचो आदार घेवच्याक आमी नको कित्याक फाटीं सोदता. भक्त सिंग म्हणटा पळय तो भाव, तो एका दिसा आपल्याचे केंस मारपाक म्हटल्यार आनी हाड काडपाक पसून सर्वेस्पराक तो विचारूंक गेलो, सोम्या म्हजे हाड वाडला केंसूय वाडला, तूं म्हाका परवानगी दीत जाल्यार त्या बाबराशी वयतलो म्हणून सांगलें. पूण सर्वेस्पर नाका म्हणलें. आमचे मदें जेन्ना कोण केंस मारूंक जाय आनी शेवींग करूंक जाय जाल्यार सर्वेस्परा कडेन वचून परवानगी मागता काय? तो परवानगी मागूंक गेलो, सर्वेस्परान तांकां नाका म्हणलें. थोड्या दिसा उपरांत ताणें परतून म्हणलें, सर्वेस्परा म्हजे केंस पळय वाडत आसा, ते आतां कातरूंक जाय. जाल्यार सर्वेस्परान म्हणलें, तूं आतां थोडे तेंप आनीक मातसो राव. आतां कित्याक सर्वेस्पर हिंगासर आतां वाडयता तें हांव नको, तेजे केंस वाडत थिंगा आसा. आनी तेजे उपरांत सर्वेस्परान म्हणलें, आतां वेळ येयला, आतां वच आनी तुजे केंस ते कातोर. आतां तो पळय केंस कातरूंक गेलो पळय तेन्ना पयले तेजे केंस ल्हान आसताले, केंस धाकटुले आसले म्हणून ते रोखडेच मागीर कातरपाक सोंपें आसतालें. पूण आतां केंस वाडलेले आसा म्हणून तुका सर केंस कातरपाक जाय तो वेळ लागलो. ह्या भाशेन थिंगा केंस कातरपाक जाय तो वेळ लागता म्हणून थिंगासर भक्त सिंगान त्या बाबराक थिंगा सगलो देवाचें शुभवर्तमान ताका सांगलो. ताका एक बरी संदी मेवली आनी अशें सांगल्या उपरांत तो मनीस साल्वार जालो. आतां ताचें फळ पळय भक्त सिंगाक कितें गोमोन आयलें की पळय फाटीं तेन्ना हांव सर्वेस्पराक विचारलें पळय म्हजें केंस कातरूंक जाय पळय, ताणें कित्याक थिंगासर ना म्हटलें पळय, ताका सोजमिकाय मेवली. आतां ताका सोजमणी मेळ्ळी. केंस मातशें लांब जाल्या उपरांत आनी थिंगासर कातरपाक ते चड वेळ लागता. बरी खबर सांगपाक म्हाका आनीक आनीक तुका वेळ मेवलो आनी बरो वेळ मेवल्या उपरांत ताचें कितें फळ मेवलें? तो केंस मारपी त्या भावाक सत कितें तें गोमोन आयलें. आमच्या जिवितांत दर एक विशयान आमी सर्वेस्पराचो आदार घेतल्यार कितलें बरें जातलें. तूं घरांतलो भायर सरतना तें कसलें काम तें आसूं, तें जायते वेळाचेर जायतीं जाणां भावा भयणां तीं आशा धरून आसा कितें हांवें सर्वेस्पराक मोहिमा दिवची, म्हज्या जिविता वरवीं सर्वेस्पराची मोहिमा जावची. ह्या भाशेन सगल्यांची आशा आसता. पवित्र पुस्तकान आमी पळयता जेजू क्रिस्ताच्या जल्मान आमी स्वर्गांत तावन स्वर्गदूतांचो एक पंगड येवन थिंगा एक बरें गीत गायता म्हूण आमी जाणाव. स्वर्गार सर्वेस्पराची मोहिमा आनीक प्रितुमे सर्वेस्पराक मागीर मानवता ती त्या मनशाचेर शांती आसूं. हें बरें गीत आमी पळयता. पृथ्वेर आसा पळय ते मनशाचेर तो एक शांती जाय जाल्यार थिंगासर आमकां जाय सगल्याकीन पयलें स्वर्गार कितें जावचें? सर्वेस्पराक मोहिमा मेळची. स्वर्गार सर्वेस्पराक मोहिमा मेळोंक जाय जाल्यार ताचे उपरांतूच जे पृथ्वेर आसा पळय तांचे जिवितार शांती मेळटली. ह्या पृथ्वेर तुका आनी म्हाका शांतीचो अनुभव मेळोंक जाय जाल्यार, सर्वेस्पराची बेसांवां आमी चाकोंक जाय जाल्यार आमच्या जिविता वरवीं स्वर्गार सर्वेस्पराक कितें मेळोंक जाय? मोहिमा मेळोंक जाय. आमच्या जिविता वरवीं, आमच्या कामा वरवीं, आमच्या उलोवपाचे वरवीं, आमच्या वावरा वरवीं, आमचे संवये वरवीं आनी जिविताची चाले वरवीं सर्वेस्पराक मोहिमा मेळटोच. आमकां हे प्रितुमेचेर आमचे जिविताचेर शांती आमी अनुभवतलीं. सर्वेस्पराचो अपमान करता तशी आमी जियत जाल्यार, आमचे सरभोंवतणी लोकांक आमी कश्ट दीत जाल्यार, आमचो वावर सारको करिना जाल्यार, आमची वागणुकी सारकी ना जाल्यार सर्वेस्पराक प्रसन्न जावचो ना. सर्वेस्पराची मोहिमा जावप म्हणल्यार सर्वेस्पराक आनंद मेळोंक जावो. सर्वेस्पराक आनंद मेळोंक जाय जाल्यार आमी सर्वेस्पराच्या उतरा प्रमाणे जियोवची. उतरा प्रमाणे आमी जियेना जाल्यार सर्वेस्पराक आनंद करूंक जावचें ना. म्हटल्यार तुज्या जिविता वरवीं सर्वेस्पराक मोहिमा मेळोंक जाय जाल्यार तुजें जिवीत देवाच्या उतरा प्रमाणे आसूंक जाय. तूं घरांतलो भायर सरता तेन्ना कितें करूंक तूं वयताय, कसलें काम करूंक तूं वयताय, कोणाक तूं मेळोंक वयताय, कित्याक मेळोंक वयताय तें तुवें बरें जाणा जावचें. देवाच्या सेवकान अशें म्हणलें, तूं घरांतलो भायर सरता आसतना तुका ते एक प्रस्न कर, हांव वचोन पळय जें काम करपाचो आसा पळय त्या कामा वरवीं सर्वेस्पराक मोहिमा मेळटली वो अपमान तेजो जातलो वो दूख हाडटलें तें मातशें प्रस्न कर. हांव जें करूंक वयता आनी जंय खंय हांव वेता, हांव थंय गेल्या उपरांत तें काम केल्या उपरांत सर्वेस्पराक आनंद मेळटलो वो ना? खरें म्हणल्यार सर्वेस्परा कडेन परवानगी मागल्या मेरेन तो वचोंक म्हणटलो वो ना? सर्वेस्परा कडेन परवानगी मागीत जाल्यार तो म्हाका मेळोंक दितलो वो मेळोंक दिवचो ना? सर्वेस्परा कडेन परवानगी मागल्या उपरांत तें काम करूंक दितलो वो ना? तें विकतें घेवपाक दितलो वो ना? थंय वचोंक दितलो वो ना? म्हाका दोग पूत. तेंकां तर भायर वचोंक जाल्यार तेणी म्हजे लागीं परवानगी मागचीच पडटा. हांव हैदराबाद आसूं वो हैदराबादा भायर आसूं वो हांव भायल्या गांवांत रावं, ते म्हाका फोन करून म्हजे लागीं ते विचारपाक ते फोन कोत्ता, परवानगी मागता. ते भायर वयता पळय ते म्हाका सारकें तो दिसत जाल्यार, तें सारकें आसा जाल्यारूच हांव तांकां परवानगी दितलो भायर वचोंक. नाजाल्यार तांकां हांव सांगता तुमकां भायर वचपाची गरज ना, तें विकतें घेवपाची गरज ना, तूं वचनाकाय अशें सांगोन ते उगी रावतात. कित्याक डॅडीन थिंगासर सांगलां तुमी वचोनाकात. जें डॅडीक पसंत ना तें डॅडीक मानवना. डॅडीक जें पसंत ना तें आमी कित्याक करचें? एक मनशाची पूत पळय इतलो तर आज्ञाकारी आसत जाल्यारूच, जाल्यार सर्वेस्पराचे पूत आमी कितले आज्ञाकारी आसूंक पारना? आमी जेन्ना भायर वयतात, कसलें काम करतात, थिंगासर कसलो तरी कोशिश कोत्ता, सर्वेस्पराची परवानगी घेतल्यार कितलें बरें जातलें. आतां तुमी मातशें आयकात. आमी हिंगासर एका कुलाडी विशीं आमी पळयता, पूण आतां ती कुराड कितें दाखयता पळय तें आमी मुखार पळोवया. एलायजा प्रवाद्याचे जायते शिश्य आसात. ते सगळे प्रवाद्यांचे एक स्कॉलांत सर्वेस्पराची सेवा करपाची ट्रेनींग घेतात. थिंगासर ती सुवात आतां ल्हान जाल्ली आसा. म्हणल्यार प्रवाद्यांचे पळय ते रावता पळय ती स्कूल, प्रवादी पळय शिकतात पळय ती आतां शाळा वाडत आसा, ती वाडत आसा. जंय देवाचे उतरा प्रमाणे देवाची सेवा जाता पळय त्या सुवातेर वाड जाता. जंय सर्वेस्पराचे इच्छे प्रमाणे सेवा जाता तसलो सर्वेस्पर दास जाल्यार थिंगासर सेवा वाडटा. येस थिंगा दिश्टी पडटा. एलायशाचें जिवीत त्याच भाशेन आसलोलें. एलिशाचो संदेश देवाच्या उतरा प्रमाणे आसलो, त्या पासत ती सेवा वाडत आसली. अशें वाड जाता आसतना थोडे पळय ते शिश्य येवन म्हजे स्वामी पळय जंय आमी थिंगा रावता पळय ती सुवात ल्हान जाल्या, ही सुवात आमी वाडोवंक जाय. ह्या भाशेन एलायशा कडेन येतात आनी परवानगी मागता. ह्या भाशेन ते आतां येवन परवानगी मागता जाल्यार एलायशा एक प्रवादी. आतां तुमी आयकात, तो राजांक थिंगासर एडवायस दिता. वाट चुकला पळय तांकां तो शिडकावणी दिवपी मनीस. ताजे लागीं पळय ते लोक येता, ते व्हड जावं ल्हान जावं तांचे कश्ट आसल्यार तांकां तो थिंगासर एडवायस दिता. आतां थंयसर आमी कितें पळयता, तो आसा पळय ते म्हणल्यार थिंगासर बरें आसा, पूण ते अशेंच जियोचें न्हू म्हूण ते पासतो तेजे उपरांतूय ह्या जिव्या सर्वेस्पराची सेवा मुखार वचोंक जाय जाल्यार येता पळय ते पिळग्यांक मुखार व्हरपाक थिंगासर आनीक शिश्य तांची गरज. त्या पासत शिश्यांक तो तयार कोत्ता. म्हटल्यार फकत ह्याच पिळगेचें तो चिंतिना, पूण येता पळय त्या वेळाचेर पसून सेवकांक तयार कोत्ता. डी एल मुडी असलो एक देवाचो चाकोर, चार्ल्स स्पर्जन एक बरो देवाचो सेवक. हे दोगूय सेवक बायबल कॉलेजीन शिकोवंक ना. बायबल कॉलेजीन ते शिकोवंक पावनाकूय, पूण ते आपल्याचे दिमेन रावन बायबल ते बरे शिकल्या. बायबलाचो बरो संदेश ताणें दिला. पळय ते तेन्ना पळोवन जिवीत आसा पळय तितली सेवा करपाक ते पुरो. ह्या भाशेचे सुवार्थी जिवीत ते आपल्याच्या जिवितांत जिवंक ना. तांणी बायबल कॉलेज्यो सुरू केल्यो. आमकां संदी मेळोंक ना. बायबल कॉलेजीन शिकपाची संदी आमकां मेळोंक ना. आमी जी सेवा करता पळय आमच्या सांगाता तें सोंपोंक उपकारना. येता पळय ते पिळगेंक बरे सेवक तयार जावंक जाय अशें चिंतून थंयचो डी एल मोडयन तेच भाशेन Charles Spurgeon Bible college Bible training centre सुरू केलें. कितें तांचें नदरेन आसलें? येता पळय ते येता ते पिळगेक नदरेन धरून. जरी तुमी ओत्मीक दादलो आनी बायल जाल्यार फकत तुमचेंच तुमी चिंतचें ना, पूण येता ते पिळगेचे पसून तुमी चिंततलीं. येता ते पिळगे विशीं पसून तुमी चिंततलींच. आमच्या कॅलवरी टेम्पलान पसून बायबल कॉलेज आसा. दर एका दिसा ते बायबल कॉलेजीन वचून कितें पळोवच्याक म्हाका जावचें ना म्हणून हांवें म्हजे बायलेक जबाबदारी दिल्या. ती तें पळयता, हांव तिका आदार दिता. उतरा प्रमाणे थिंगासर चलोवंक जाय म्हणून. त्याच भाशेन आमचें बायबल कॉलेज चलयता. जायते स्टुडंट येतात आनी बायबल कॉलेजीन ट्रेनींग घेतात. ते सगळे आमचे बायबल कॉलेजीचे मेंबर काय म्हणून ना, ते दुसऱ्या प्रांतांतले, दुसऱ्या शारांतले, दुसऱ्या सोबेंतले, दुसऱ्या सेवकांचे भुरगे येवन कॉलेजीन ट्रेनींग घेतात. तांकां आमी कित्याक ट्रेनींग दिता? पवित्र पुस्तक म्हणटा, संवसाराचे शिमे पुरान वसात आनीक देवाचे शिश करात, प्रचार करात, शिश करात. आमी येता ते पिळगे विशीं चिंतूंक जाय. येता ते पिळगे विशीं आमी चिंतूंक जाय. एलिशा येता पळय ते पिळगे भाशेन आपली जबाबदारी तो पुरी कोत्तालो. तो गेल्या उपरांत सर्वेस्पराची सेवा मुखार वचोंक जाय म्हणून तो शिस्त तयार कोत्ता. ह्या भाशेचे शिस्त तयार करपाचे ते मुखेल गिलगाल ते सुवातेर आसा, बेतेलान आसा, जॉर्डन नदये लागीं आसा आमी पळयता. आनी जायते कडेन साम्युएल पसून शिश्यांचे तसले इन्स्टिट्यूट चलयतालो. प्रवादी तयार करपाचे पाठशाळा तो तयार करताले. सगले आपल्याचे चिंतिनासतना सेवा करताले. ह्या भाशेन आपल्याचे चिंतिनासतना ते सेवेन मुखार सोदता, सर्वेस्पराचे इच्छे प्रमाणे सेवा करता म्हणून थिंगासर वाड जायत आसा. ते सेवेन वाड जाता. ह्या भाशेन ते सेवेन वाड जातोच थिंगासर ते शिश्य येता आनी म्हणटा, सोमया आमी रावता पळय ती सुवात एकदम ल्हान जाता, आतां आमी वाडोवया. पळय जी सुवात आसा जंय आमी रावता पळय ते सुवातेक आतां आमी मातशें वाडोवया. त्या पासत तुजी परवानगी जाय. ते प्रवादी थिंगासर येतात, परवानगी मागतात. कितें बरें आसा पळय थिंगासर तें वापरतात. तें कितें तें आमी पळोवया. हांवें 6 वड 2 ह्या पासत आमी जॉर्डन पसून या आनी थंय चडसान लांकडां घेवन हाडून हिंगा आमकां रावपाक एक सुवात तयार करया. शिश येवन म्हणटा, आमी बांदतले. आमी सगले वचोन एक एक लाकूड घेवन येतले. एक सोबा बांदूंक जाय जाल्यार, एक सोबेची वाड जावंक जाय जाल्यार, एके सोबेचो वाड जावंक जाय जाल्यार फकत सोबा चलयता पळय ताजेरूच तें आसना. हें तूं केन्नाच विसरो नाकाय. ते शिश्य येवन म्हणटा, आमी एक एक लाकूड घेवन येतले. आयज आमचे कॅल्वरी टेम्पल इतली वाड जाला म्हणटोच आयज संवसारान एक वेग्यान वाडटा पळय ती सोबा म्हणून आख्ख्या संवसारान फामाद जाता. आयज दर एक आयतारा दिसा कितलेच लाखाचे लोक येवन थिंगा आराधना करता अशें म्हणटात. हें फकत सतीश कुमार उतर दिता पळय तें ताका लागून जाला अशें कोण तर म्हणटा जाल्यार हांव तें स्वत मानिना. कित्याक हांव अशें म्हणटा? ह्या सोबेन हजारांनी लोकांनी तांणी आपल्याकूच भेटयला म्हूण सोमवार ती शनिवार पसून ते आपल्याची जबाबदारी पुरी करतात. आपल्याचे फामील थिंगासर ते पळयतात आनी आपल्याचे भाव भयण आसा पळय तांकां शिक्षण दितात. सोनवार आनी आयतार येयल्या उपरांत ते आपल्याचे सर्वेस्परा पासत, ताज्या राज्या पासत आनी ताज्या सोबे पासत ते आपल्याकूच समर्पीत करता. आनी त्याच भाशेन जायत्या लोकांनी तांचें सगळें जिवितूच सर्वेस्पराचे सेवे पासत दिला. बऱ्यो शिरवेश्यो सोडून तांकां मेळटालो पळय तो व्हडलो पागार ते त्याग करून आमचे कॅल्वरी टेम्पलान फूल टायम सेवेन भाग घेतात. ह्या भाशेन सगळे आपली ती जबाबदारी पुरी करता म्हणून दर एकल्याक दिल्या पळय तें काम तो पुरें करता म्हणून त्या पासत ते नंबुरान जावं वो कन्नूलान जावं वो हैदराबादान जावं हे सगळे सोबेंत वाड जावपाचें कारण दर एकलो आपलो हात मुखार करून आदार करता त्या पासत. दर एकल्याक जबाबदारी दिल्या पळय ती पुरी करता त्या पासत. सगळे तांच्या बोळान सर्वेस्पराचे सेवेन ते भाग घेतात म्हणून ती सेवा हिंगा मुखार सोदता. आनी त्याच वेळार भायल्या तेरांतल्यान कसलो सपोर्ट येनासतना, भायल्या तेरांतल्यान कसलेच फंड येना, इतली व्हड सुवात आमी विकती घेवन पावल्यात, इतलें व्हड तें आमी मंदीर तें बांदूंक पावल्या. हें सतीश कुमारा कडेन जावंक ना, तें केन्ना जावचें ना. आमचे कॅल्वरी टेम्पलान दर एकल्यान तो बार उबारला. आमचे पासत एक घर जाय, आमचे पासत मंदिरा पासत एक सुवात जाय. ह्या भाशेन दर एक मनशान आपल्याचे त्याग करून दान दिला त्या पासत, आदार केला त्या पासत, त्याग केला त्या पासत. इतलें इतल्या ह्या व्हड त्या शारान शाराच्या मोदेकात ही सुवात आमकां विकती घेवंक मेवला आनी एक बरें मंदीर सर्वेस्पराच्या हाताच्या बळा वरवीं आमी बांदूंक पावलीं. सगल्यांनी तितूर वावर केला. आमचे मदें कोणाचें न्हू तेजे पासत घर घेवपाची गरज ना. दुसऱ्या देसान पळय जेन्ना देवाचे उतराचे पळय हांव सेवेकाय करूंक गेलो पळय तेन्ना ताणें म्हजो इंटरव्यू घेतलो आनी इंटरव्यू दिवपाक हांव गेलो तेन्ना चलते भाशेन ताणें म्हाका अशें विचारलें, तुवें 50 आनी 2 दिसांनूच तें मंदीर तुवें बांदलां. सतीश कुमार तूं अशें म्हणटात तें मंदीर थिंगासर 50 आनी 2 दिसांनी बांदलां, हें सारकें काय? ह्या भाशेन ते विचारता. आनी तेन्ना हांव तांकां असो जबाब दिता, सतीश कुमारान तें बांदूंकूच ना. आतां पसून सतीश कुमारान एक खोपटी पसून बांदूंक ना आनी मंदीर कितें बांदतलो? हांव तांकां सांगता तें सतीश कुमारान बांदून हाडूंक ना. हांव तांकां सांगता पळय हें मंदीर सर्वेस्परानूच बांदलां. ह्या संवसारांत कोणचोय तो बिल्डर आसूं ताका हाडून हें मंदीर दाखयत जाल्यार बाबा आमी तुका जाय तितले पयशे दितले, मातशें तूं 52 दिसान तूं बांद तो हात जोडून वयतलो. कित्याक हें मनशा कोणें घडचें ना. आमचो हो कॅल्वरी टेम्पल बांदचे आदीं हांवें जायत्या बिल्डरां कडेन हांवें उलयलां, सगल्यांनी हात जोडले आनी मागीर थिंगासर एक बिल्डर येयलो आनी तेज्या उपरांत 15 दिसांनी ताणें हात वयर कुपारले. आपल्याच्या वावराड्यांक पसून ताणें कांय दिवंक पावंक ना. आनी असल्या वेळाचे सर्वेस्पराचे कृपे वरवीं आमच्या कॅल्वरीन टेम्पलान रावतात पळय ते जायते बाबा भयणांनी सगल्यांनी हात आपल्याच्या मुखार काडलो. दर एकल्यान एक एक फातर उबारलो. आमचें मंदीर आपल्याच हातांनी ताणें बांदून हाडला. हजाराचे लोकांनी, जायतोच लोक सगळे एकठांय जावन ताणें बांदला. त्या पासत हें घडोवन आयलें, हें सर्वेस्परान बांदून हाडलेलें मंदीर. त्याच वेळार भारत देशांत 14 भाशा आसात, 29 राष्ट्रां आसात, 125 करोडाचो लोक आमी रावता. बरी खबर आयकनासतना, बरी खबर तांकां कडेन पावंक ना म्हणून दर एक मिनट 110 मनीस मरतात. म्हणल्यार दर एक सेकंडान 2 जाण इफेर्नान वतात. आतां कोणाकूच इफेर्नान वचपाची गरज ना, कित्याक पातकी जिवीत तांकां इफेर्नान वता, तांची पातकां तांकां इफेर्नान वतात. पूण तो मनीस इफेर्नान वचोंक उपकारना म्हणून जेजू क्रिस्त मनीस जावन सगल्या मनशाचें पातक आपल्याचेर घेतल्या उपरांत तो खुर्सार मेलो आनी जेजू क्रिस्ताचें पळय तें बलिदान तेणें दर एक मनशान तर तें मानून घेतल्यार तांचो नाश जावचो ना, तांकां सासणीक जिवीत मेळटलें. पवित्र पुस्तक म्हणटा. हें सोत नको म्हणून दर एक सेकंड 2 जाण मनीस इफेर्नान वेतात. हें सोत जाणा पळय तें आमकां ओगी रावपाची आमकां परवानगी ना म्हणून कलवरी आवाजा वरवीं आमच्या देसान रावतात पळय तांकां मुखेन 14 भाशेन बरी खबर तांचे भाशेन ट्रान्सलेट करून दर म्हयने आमी थंयसर सुमार 600 कार्यक्रम आमी थिंगासर दाखयतात. बरी खबर आमी परगट करतात जायत्या चॅनला वरवीं. भारत देसाच्या इतिहासान इतले भाशेन इतले चॅनलान आतां पसून खंयचीच सभा ही बरी खबर इतल्या सगल्या राष्ट्रान आमची ही कॅल्वरी टेम्पल करूंक पावला. पूण हें सगळें सतीश कुमारा वरवीं जाला ना. जाल्यार तें कशें घडोवन आयलें? आमचें कॅल्वरी टेम्पल आसा पळय तें जबाबदारी घेता तो लोक, आत्मीक लोक, थारोवन जाल्लो लोक. हें उतर आयकोन म्हज्या जिवितान सुदार आयली. हे उतरा वरवीं हांव पातकी म्हणून गमोन आयलें. मन बदलून आमचें जिवीत बदललें. हें उतर जें कोण आयकता तांच्या जिवितांनी सुदार येतलो. हें सोत जाणा जाणता पळय ते जायतो लोक ज्या उतरा वरवीं तांच्या जिवितान सुदार जाला, हेंच उतर आख्ख्या संवसारान पावंक जाय, आख्ख्या ह्या देसान पावंक जाय म्हूण आपल्याचे त्याग करून ते भेट दितात आनी आपल्याचे ते भेटे वरवीं हें सगळें संभव जाला. त्या दिसा शीश येवन एलायजाक म्हणटा, आमचे मोकार एक कितें तरी जाय, कितें तरी आमकां गरज आसा. आमचे पासत ही सुवात ल्हान जाल्या, पळय कितें जाय पळय तें सोबेन पारकूंक जाय. पळय सोबेन कितें उणें आसा पळय तें सोबेच्या लोकांकूच वळखूंक जाय. सेवेन पळय कितें गरज आसा पळय तें सेवेकच लोकांक कळोंक जाय. सेवा करपाची पळय तिंगा संदी आसा पळय ते सेवेच्या लोकांक सोजमिकाय घेवंक जाय. आनी जेन्ना पळय कोण तें वळखना जाल्यार मागीर कितें जाता, मागीर सेवकाक सांगचें पडटा. त्या सेवकाकूच बगर बगर सांगचें पडटा. दावो वांटो सेवकाक दिवंक जाय म्हणून सांगपाची गरज ना. सोबेन तें सोजमणी घेवची. बरी खबर सगळ्या संवसारांक सांगूंक जाय म्हणून हें बगर बगर सेवकांक सांगपाची गरज न्हय. ह्या सोबेनूच तें वळखून घेवचें. सोबा पळय ती ल्हान पडटा जाल्यार ती आनी वाडोवपाची ती जबाबदारी सोबेनूच वळखून घेवची. पवित्र सर्वेस्परा बापा, एलिसाचें मागणें आनी एलिसाचे सेवे वरवीं ते सेवेन पळय ती जाली पळय ते गोडणी वरवीं तूं आमचे लागीं सारकें सुटावें करून उडयला म्हूण तुका दिनवासता हांव. ते रावता पळय ती सुवात ल्हान जाली, तांकां ती गरज आसली वाडोवपाची, तांकां ती गोमन आयलें. त्या शिशानूच थिंगासर ते वळखले, तेच मुखार आयले, आपल्याचे हात मुखार काडले, सगल्यांनी तीं लांकडां हाडपाक ते मुखार सरले. बापा दर एक सोबा ह्या भाशेन वाडची जाल्यार आमची पसून सोबा ती वाडोवंक जाय जाल्यार दर एकल्यान आपल्याची जबाबदारी पुरी करची म्हणून सेवेन तांकां पळय जबाबदारी दिल्या पळय ती सगळी पुरी करच्या खातीर तांकां बोल आनी आदार दी. सोम्याजी सगळीं हांगासर तुज्या हाजीरपणान बसला आनी तांचे कोश तुका ते सांगतात, ल्हान कोश जावं ते ओ व्हड कोश जावं ते सगळे तुका सांगतात. तेन्ना तूं आमकां जबाब दितलोय बापा. नामानाची कोड पसून तुवें बरी केली बापा, उदकान बुडलेली पळय ती कुराड पसून तुवें वयर काडून दाखयली. आमच्या सगळ्या सांगाता तूं बारोबर राव, आमच्या बारोबर तूं राव बापा, आमच्या सांगाता रावन तूं आमकां मुखार व्हर. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमी मागता बापा, आमेन. Address Calvary, post box number 30, Kukatpally, Hyderabad 72.